घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार देवाचे म्हणटागी आज ह्या सकाळीच्या वेळार आयजाय चॅप्टर 44 वर्स 24. आज त्या देवाक आज आमी ह्या सकाळचे अर्घ दिया वाकणया दिनवास या कित्याक बागी दीस आज आमकां त्या दनयान दिला. बागी दीस आज त्या सोम्यान आमकां फावो केला. आयचो दीस तो आमकां चलोवन व्हरता. तो आमकां राखून व्हरता. आमच्या मुखल्यान तो वेता. आमकां तो सांबाळटा. आमचो देव आमच्या सांगाता आसा. त्या दनयाक त्या देवाक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया आनी आराधन करया. पळया उतार म्हणटागी तुका तुज्या आवयच्या गर्भान घडल्लो सर्वेस्पर. तुका तुज्या आवयच्या गर्भान घडलेलो सर्वेस्पर तुजो सडवणदार अशें म्हणटा. म्हजो आनी तुजो सडवणदार अशें म्हणटा. आमच्या आवयच्या गर्भान म्हाका आनी तुका घडलेलो तो सडवणदार तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार. उडास दवरा आमचो रचणार तो. हांवें परस एक फुडें सांगलें साम चॅप्टर 100 वर्स 3 बो अपुर्बायन म्हणटा आमकां. बो अपुर्बायन पळया कीर्तना म्हणटा की 100 ओळी 3 म्हणटा की आमकां सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून सर्वेस्पर एकलोच देव एकलोच देव. ताणें आमकां रचला. ताच्या अधीन आमी आसा. ताणें चलयल्यो शेळयो जावन आसा. आमी ताणें चोरांच्यो शेळयो जावन आसा. आमी उडास दवरा आमच्या मोगाचे न्हू. आयचो दीस आमकां कोणीय चलोवन व्हरनात. ह्या सकाळीच्या वेळार तुमी देवाचें उतर आयकता जाल्यार त्या उतराचेर पातयणी दवरा. तुमकां कामाक वता आसतना तो देव तुमकां आदार दिता. आज तूं इंटरव्यू घेते तो देव तुज्या सांगाता आसा. आज देवा अर्घ दी सिर्फ अर्घ दी. देवा हांव तुका अर्घ दिता. तुका वाकणटा. बाकी दीस दिले. आज कितेंय काम करचें जाल्यार तुका देवाची मजत गरज. देवाची कृपा गरज तुका. त्या खातीर पळया म्हणटा की आमकां आज म्हणटा हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार. तुका काम जाय गे तो रचणार. तें कळीत आसा तुका काम जायचें म्हणून. आज डॉक्टर वयते डॉक्टर ताणें रचला. आज लॅबोरेटरी कितें कितें चॅकींग आसा गे ताणें रचला. तें सगळें तें कळीत आसा. सगळें ताणें निर्मिला त्या सुवातेर. आज तूं तुजो देव तो जावन आसा. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार.
हांवें एकल्यानच आकाश विस्तारले, हांवें पृथ्वी आकारली, तेन्ना म्हजे सवे कोण आसलो? कोण आसलो? हांवच देव. आज म्हाका कोणाची गरज ना. त्या खातीर जॉन 3:16 कित्याक तुमचो हांवें मोग केलो, तुमचो हांवें मोग केलो आनी म्हज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें तुमच्या मदें धाडलो. कित्याक ताका सत मानूंक जाय. हर दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागा. जॉन चॅप्टर 14:14 पळया. जॉन चॅप्टर 14:14 आमी हर एक दिसा उसारया जेजू तुज्या नांवान आज हांव मागता. जॉन चॅप्टर 14:14 तुम्ही कितेंय म्हजे नांवी मागशात तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. हांव ते तुमकां दितालो. आज हांव ते तुमकां दितालो. डिट्रोनॉमी 28:13 एक शर्त थंय आसा. ते शर्त आमी आयकुया. पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा. हांव दिता त्या सर्वेस्पराचे तुज्या देवाचे कायदे तुज्या देवाचे कायदे सत्रायन पाळा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज इतलेंच मागया. आमी पयलो एक दीस आमी नियाळ करूंक जाय. शुक्राचो दीस या आज बऱ्या रितीन जियो म्हाका कृपा लाभय. कोणी म्हज्या रागार जाता जाल्यार तांचेर बरें करून उलोवंक. कोणाचेर म्हाका दुबाव येता, मसोर जाता जाल्यार सोम्या म्हाका समाधान कर, शांत कर जेजू. कित्याक आज तुजे कायदे पाळून तुज्या सांगाता जियो म्हाका कृपा लाभ. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजो एक इश्ट इस्रायल आसा. ताणें आपुरबायची गडीत जायते व्हडली टेस्टिमनी सांगली. मागीर ताणें एक गडीत म्हाका सांगलें, ब्रदर परच्या दिसा हांव एका सुवातेर उबे रावल्लो कामाक वचूंक. म्हजे सांगात आनीक दोग ते एक जाण आसली. एक बहीण आनी भीक मागूंक आयली. तेन्ना हांवें चिंतलें की पयशे घालून ही वचून ड्रग्स पियेता. थंय हांव शांत रावलो. आनेका म्हज्या तेगे इश्टान ताणें 5 शेकेल कितें घालें आनी ती गेली आनी तें बरो कसो म्हळ्यार एक स्वीट्स एक खाण तिणें केलें आनी तिची बूक तिणें थांबून घेतली. म्हाका काळजां कितेंय भोगलें. कित्याक भोव नितीदार मनीस हो, मागण्याचो मनीस आनी देव विरंती नासलो. आनी म्हाका कितेंय अशें काळजान भोगलें की हांवें तिचे विशीं कितेंय चिंतलें. जर हांवें तिचे बुकेचे विशीं चिंतल्या तर एटलिस्ट तिची बूक म्हाका थांबोवंक जाता आसलें न्ही. दुसऱ्या दिसा त्याच सुवातेर रावलो. परतून ती स्त्री येयली. तेन्ना हाणें परतून पयशे घाले. हाणें आज पयशे घाले. आज तिची बूक हांव थांबयता आनी ती वचून परतून कितें तिणें घेवन गेलें. वय म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक एक उदार मोन हर एक Psalm 51:10 एक स्मॉल आमी ल्हान सांत जावंक जाय. ल्हान रितीन आमी भाग्यवानपणी सांबाळूंक जाय. ल्हान रितीन देवाच्या मोगांत आमी जियोंक जाय. व्हडल्यांत आमी ल्हान रितीन पण सकाळचे ल्हानशे देवाची उतरां तुमी आयकतात. भावार्थान घट जाते आसा तितले सिंपल. आमचो भावार्थ सिंपल भावार्थ आज घट जावंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू व्हडलो आमी जायते पटी 4 बोवळी आमी वाचता. कितले लोकां कडेन हांवें आयकल्ल्या वेळार ब्रदर आमी देवाचे उतार रिपीट कर मागतना ते उतार म्हज्या मोती दुस्मान काय पयस केली, वायटपण पयस केलें वयता दुसकत आसा. आज त्या देवाक अर्घा दिता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू एक शर्त कितें म्हळ्यार आमी देवाचे कायदे आपुरबायन पाळोवंक जाय. कित्याक ताणें आमकां कायदे दिल्यात. पयले जसो तसो मोग कर ते तशें तुज्या पेलांसोय मोग कर. तुज्या पेलांसोय मोग कर. आज शुक्राच्या दिसा आमचें काळीज दारूण करचें नाका. पेलो कश्ट जाता, पेलो दुखेन आसा, पेल्याक काम ना, आदार दिया एकामेकाक आदार. तांचे सुरसुरे पळय आमी खंडीत जावन तो कणवाळेचो जेजू मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 आमकां आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा की आज मुझे जू तुमच्या खांदार घेया आणि मुझे लागचे शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी खलत्या काळजाचो. आमचो जेजू बळ्या आनी खलत्या काळजाचो हर एक दिसा तुजे आनी म्हजे वचे तो ताचेर घेवन आसा. ह्या गायनाद्वारे ते जेजूक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी स्तुती करया आनी म्हणया की त्या बळ्या आनी खालत्या काळजाचो तो जावन आसा. हर एक दिसा तो आमकां वाट दाखयता. आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एक मॅट काडा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मुखार वचा आनी सांगा म्हाका आळिश्टा जेजू तूं म्हज्या सांगाता ये कित्याक हांव वचकत तुवें म्हज्या येवंकूच जाय. जेजू तुमच्या सांगात हजर आसतलो. ह्या गायनात आमी जाणकले भाग घेवया. वंदीत हांव तुका सडवंदारा जेजू. वंदीत हांव तुका
खालत्या बोळ्या जेजू खालत्या बोळ्याचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका बऱ्या गोळ्या जेजू बऱ्या गोळ्याचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका मोगाळ इश्टा जेजू मोगाळ इश्टाचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका सडवणदारा जेजू सर्वंदाराचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका खालत्या बोळ्या जेजू खालत्या बोळ्याचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका बऱ्या गोळ्या जेजू बऱ्या गोळ्याचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका गवळी बरो तूं गवळी बरो तूं आमचो शेळ्या मोगान कसो पासवो चोरो लाभोसो नितळ उदका सरशी जेजू मोगाळ इश्टा वंदित हांव तुका सडवणदारा जेजू वंदित हांव तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदित हांव तुका बऱ्या गवळ्या जेजू बऱ्या गोळ्याचे वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका ह्या सकाळीच्या वेळार हांगा स्थिर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सोमयाक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाखाणया I am Jacinta calling from Mumbai. First of all, I would like to thank the Lord Almighty for the favors done to me and my family. I am listening to this prayer for the last 2.5 years. During lockdown, I faced a lot of problem. Since I am a teacher, I was only getting half my salary. My husband had lost his job and he gave a lot of trouble to me and my child. I cried day and night, not knowing what to do. But I kept patient. Then one day I put a petition to Brother Prakash for which he gave me a word of God. Not only that, I started writing the word of God in my notebook and kept repeating it whenever I had time in school. Situations had really become worse, but slowly everything started changing. Few students started coming for tuition. My husband showed a lot of improvement. Not only that, from somewhere or the other, I got help from my family. The second petition is that this year I was told that I would get increment for the teachers who had completed about 7 to 8 years. I was evaluated for the 10 years of my service and everything went well. I again put a petition to Brother Prakash to send me a word of God and kept repeating it. 2 days back, I was given a check and I accepted it thinking it was God's decision. But by evening, I was again called by Madam not to deposit my check. Next day, I was issued a check with a very good increment, which I never even thought of. And yes, that was a miracle. My third testimony is that today I've come back to normal. I take 3 batches of tuition. Jesus has blessed my house with so many students. I thank Brother Prakash and his team for showing us the way to come more closer to Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव सेलीन दिगा न्यू बॉम्बेतून उलयतां. हांव म्हजे सक्स दिवंक आशयतां. फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर म्हज्या दाव्या पायाच्या धोबरचेंगटीचें ऑपरेशन जाल्लें. ताच्या उपरांत 3-3.5 म्हयने म्हाका कांयच खावंक या पिवंक जायनासलें. उदक समेत म्हज्या पोटान रावनासलें. मागीर एक दीस म्हज्या घोवान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें सगळो दीस म्हाका तेच आसली. हांव म्हजी वंक आतां रावल्या. आनी दुसरें जावन आसा आमच्या बड्यान गांवांत बड्याचे गिनवांची फॅमिली रावतली. 50 वर्सांत हांव रावतली. तांकां तांच्यान म्हणलें घर नासलें. ते सदांच म्हजे कडेन मागोवंक सांगताले. ताजे खातीर हांव मागण्या वेळार मागताली.
आता तेजे स्वताचें घर जालें. देवान आमच्या तेंगेरला इतल्या उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक आर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाळ इश्टा जेजूक आमी अर्घा दिल्या ह्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां तेच देवाचे उतार आयजाय 41 वर्स 9 to 13 आमी जण एकले सांगात उचारी आनी म्हणया हांवें तुका पृथ्वीच्या सिमांतावन हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांतावन आपोवन तुका म्हळें तूं म्हजो सेवाक. हांवें तुका विसरून काडला, हांवें तुका पयस करूंक ना. वर्स 10 भिया नाका कित्याक हांव तुजें सवे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. वर्स 11 पळय तुजे रागान पेटलेले सगळे लचेक पडटले आनी अकमान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशाचो नाश जातलो आनी ते नापयस जातले. वर्स 12 तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोंसशी जाल्यारय ते तुका मेळचे नात. तुजे कडेन झुजतात ते नाच जातले. वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. आपुर्बे बरोवन दवरा तुमच्या घरांत बरेकणे बरोवन घाला. कित्याक म्हळ्यार हांगा 2 वळी म्हणटात गी म्हज्या मोगाचे न्हू. पळय तुज्या रागान पेटलेले हर एक लजेक पडटले आनी तुका अकमान बद्दल लढाई करतले मनशाचो नाश जातलो. आज कोण नाश जाता? देवसराची नाश चिजून ऑलरेडी केला. आता कोणाची भितर तो उसांबळाय करता जाल्यार त्या व्यक्तीचो न्हय ताचे भितर वस्ती करच्या इवन ताचे भितर तो उसांबळाय करच्या त्या देवसराचो नाश जातलो. त्या खातीर मनशांचो न्हय. तुमी कोणाच्या विशयांत जावं फुरो सासूमाय पुरपुरता जावं फुरो शेजारी तुमकां कितेंय म्हणटात तुमी 50 पटी 100 पटी ही वळी वाचता कित्याक ताजो नाश जावं दी नाश जावं दी. म्हज्या मोगाचेर न्हू. कित्याक म्हळ्यार देव जण एकलासो मोग करता. कित्याक म्हळ्यार अशें घडलां एक फुडें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हांवें एक्सप्लेन करता तुमकां. पळय तुजेर रागार पेटलेलो आज रागार कोणे पेटचे? रागाचो आत्मा कोणाचो? देवसराचो. रागाचो आत्मा कोणाचो? कोणाचो? देवसराचो. ताचें काम उसांबळे करचे, रागारान घालचे. पळय तुज्या रागान पेटलेले सगळे लजेक पडटले, अकमान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशाचो नाश जातलो आनी ते नापयस जातले. कित्याक म्हळ्यार कोणी तुमची शेजारी झगडटा जाल्यार एक पटी वचून दी नापयस जावं दी ती म्हणून 100 200 300 पटी वाची नाका. ते तशें जायना. कांय कित्याक म्हळ्यार आमचो देव फारीपण घेतालो देव न्हय. आमचो देव विस्वासी. त्या खातीर म्हाका कोणी तुमच्या विशयान नाका जाल्ले म्हणटात तुमकां विरोध करता. जॉन 16:30 सोम्या 7 पवित्र आत्म्या भयणीचे धाड जेजू, 7 पवित्र भावाचे धाड जेजू, 7 पवित्र म्हजे धाड जेजू. हांवें तेंचेले बरें करून उलोवंक तांकां कितें चिडय नाशे, सतय नाशे, तांकां दुखय नाशे. हांवें माया मोगान उलो म्हाका करपा दी. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या संवसारांत आमी थोड्या दिसांचे पळयणारी आपुरबायन एकामेकाले माया मोगान रावया. जायते फुडें आमी जायते देवाचे उतर वाचून एकामेका लागीं आमी क्रूर रितीन जियेता. त्या खातीर सारकें न्हय. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकया. Hello, I'm Elvira and I would like to give testimony of me and my husband's job visa. Around 5 months back, my husband was asked to resign from his job and we were looking for job and visa but couldn't find. We were really too stressed. Then I messaged Brother Prakash to pray for us. He gave me a verse to recite, Jeremiah 32:27. I and my family members started reciting this verse every day. Thankfully, I got my visa in December. Praise the Lord Almighty God. Just few days after that, my husband suddenly developed severe ear problem, wherein he could hear non-stop screeching sounds. So I again messaged Brother Prakash and requested him to pray for him. He assured me of prayers and gave me verses to recite. Psalm 40:13, John 14:14, Psalm 46:1 and Jeremiah 33:6. Me and my family members were continuously reciting the verses that were mentioned. Then in Jan 2022, my husband got his visa. Praise and thanks to the Almighty God. It was a real miracle.
Now the voice and the sound in my husband's ears is less compared to before, and we are still continuously praying that it heals completely and speedily. We are confident that he will be healed soon, and he will also get a good job. Also, I want to thank my Jesus for keeping my son safe, healthy, and continuously protecting him. Thank you, Brother Prakash and team, for helping us to increase our faith in the Word of God. God bless you all in abundance. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक खुशी व्हरतां. म्हज्या पुताची भलायकी थोड्या तेंपान बरी नासतली. तो दोतोराच्या वखदार आसलो जाल्यार ताची भलायकी परिपूर्ण पाटी मेळोंक ना. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशा बेंड्रा पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदां दनपारच्या 3 वरांच्या मागण्यार म्हणून आसल्या आनी सदां दीस 3 वरांच्या मागणें आमी आयकताले हांव. आतां ताची भलायकी परिपूर्ण पाटी मेळनच आसा आनी सांगात तो वखद काण घेता आनी ताका बरें काम दिलां, बऱ्या कामार आसा. त्या दुखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तुवें आमकां हें देवाडलें अजब केल्ल्या खातीर. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्तू देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. हालेलुया, हालेलुया. पळय देवाची उतार सकाळीच्या वेळा आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 68 वर्स 5 and 6 एकडे आमी वाचया. आपल्या पवित्र निवासांत आसलो देव, आपल्या पवित्र निवासांत आसलो देव, अनंताचो बापय आनी विद्वीन, अनाथांचो बापय आनी विधवीचो सांबाळणार. अनाथाचो बापय आनी विधवीच्या सांबाळणार तो जावन आसा, विधवीचो सांबाळणार तो जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचें आमकां अनाथपण भोगता जावं फुरो, अनाथाचो बापय आमचो देव जावन आसा. आज प्रत्येक तरान एकसूपण कावची न्ही भोगता जावं फुरो, तो आमचो सांबाळणार जावन आसा. वर्ड 6 पळया. निराश्रितांक देव बिडार दिता, निराश्रितांक देव बिडार दिता. आयचे दिसा निराश जायनाकात. कितें निराश जाल्ले वयसला, निराशा तुमी सांपडले, देव तुमकां आदार दिता. तुजी निराशपण तो पयस करता. मुखार कैद्यांक सुटका दिवन सुखाक पावयता. कैद्यांक सुटका दिवन तो सुखाक पावयता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 एकडे पळय आमी. तुझे मुखल्यान वेतलो, तस सरेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतालो, तो तुजे सवय आसतलो, तो तुजे सवय आसतलो, आनी तो तुका सोडून घालचो ना, आनी तो तुका सोडून घालचो ना, आनी तो तुका सांडचो आनी ना. तो तुका सांडचो. 11चे वेळे पळया. तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडून घालचोय ना. कित्याक म्हणा तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता. आयजाय 45:2-3 थंय तशेंच बरयलां. कित्याक तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता जाल्यार तुवें खंयचे वस्तूची भिरांत घेवची गरज ना. कित्याक देव तुज्या सांगात आसा. हर एक घडी प्रॉमिस उसारची. कित्याक म्हणल्यार आमच्या मायंडांत हर एक घडी नॅगेटिव्ह येवंक नसो. हर एक घडी नॅगेटिव्ह केन्ना आमच्या मायंडांत रिकता की आमी नॅगेटिव्ह अनुभव करून घेता की जेन्ना आमी क्विकली हे देवाचे उतार अनुभव करूंक जाय. देवाचे उतर मायंडान दवरूंक जाय. देवाचे उतरां सकत आसा. कित्याक देवान उसारले जाले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हर एक घडी देव जावन आसा आसरो, देव जावन आसा आदार, देव जावन आसा बळवंत, देव जावन आसा आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचें हांगा देवाचें उतर म्हणटा आयजाय चॅप्टर 41:10 कित्याक ऑर्डर वाचल्या बरी. भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवय आसा. तो आमच्या सवय आसा, आमच्या मुखल्यान वता, आमच्या उजव्याक आसा, दाव्याक आसा. असली सगळी प्रॉमिस बरें करून बरोवन दवरा. जॉन 14:18 पळय एकडे बरं आमी. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचूंकूच वचना. कोणें सांगलें तुमकां? कित्याक अशी चिंतात, कित्याक घाबरतात? कित्याक हांव तुमकां सोडून वचना. हांव तुमचे खातीर आयला. तुमचे खातीर जन्माचे मार केले, तुमचे ते कस सोंसले, तुमचे सगळे म्हणजे रगत वरयले, म्हजी कूड प्रत्येक तरान विपरीत करून घेतली. सगळी आज हांवें तुज्या खातीर केला पुता, तुज्या खातीर केला. आज म्हणटा कितें वचचें तर हांव तुका अनाथ बरी सोडून वचूंकूच वचना. भिया नाका. आज कित्याक कावचेणी. आज एक रिपोर्ट कितें प्रॉब्लम जालो, वयर सकयल जालो आनी कितें जालें जावं फुडें पयशांक कितें वयर पंदर जाला. भिया नाका. पूर्ण भरोसो म्हजेर दवर. चंचल जायनाका. कित्याक हांव तुका अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परतून येतालो. हांव तुका अनाथ बरी सोडून वचना. परतून पळय साम चॅप्टर 27:10 एकडे पळय आमी. आवय बापय म्हाका सांटीत जाली. आवय बापय म्हजी शेजारी म्हजी इश्ट सगळी म्हाका सांटीत जाल्या रे. सर्वेस्पर
म्हाका वेंगेन घेतलो सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन कितले अपुर्बायचे उतार पळय आमच्या मगचेन तो आमकां वेंगेन घेता. जांफ्रो आज खंयच्याय गांवांत आमकां ट्रान्सफर घाला जांफ्रो आमकां थंय जायना जांफ्रो आमी चिंतले काम आमचें ना जांफ्रो आमकां विंगड ती समस्या आसा जांफ्रो भिया नाका शांत रावा थोडे दीस क्वायट रावा त्या सुवाते एक जर तो देव तुज्या खातीर उपजायतालो. म्हज्या मगचे न्हू फाटल्या दिसांनी एक टेस्टिमनी भोव अपुर्बायन हांवें आयकल्ली. सिटींत आसता एका भयणीक एका हळ्ळेन ट्रान्सफर जालो खंयच्या एका विशयान खंयचें ट्रान्सफर म्हणून हांव तुमकां सांगिना आनी हळ्ळेन गेल्ली 2 दीस निराश जाली. सडनली मम्मीक फोन करून म्हणलें की प्रत्येक तरान मम्मी म्हज्यान जावचें ना कित्याक म्हज्यान जावचें ना हांगा तो सोडून धांवचें पडात. मम्मीन क्विकली म्हणलें पुता हांव मागणें आयकून आसा सद्दां आनी हे मागणें तूंय आयक आनी तिणें मागणें धाडलें आनी मागणें धाड जावंक पुता एक उतार सदांच रिपीट कर जोशुआ 1:9 सदांच रिपीट कर पुता पळय इकडे वाचया आमी जोशुआ 1:9 आमी जायते पळय वाचला आनी पुटी वाचया पळय. हांवें तुका फरमायला न्ही फर्स्ट हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव. सेकंड दृढ आनी थीर राव. हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव. थर्ड भिया नाका आनी धैर्य साडी नाका. भिया नाका धैर्य साडी नाका थंय कांयच ना बरोड बुय जांफ्रो थंय कांयच ना. जेन्ना इस्रायल परजा गेली उदक जाय आसलें काडपाक देवान उदक दिलें. इस्रायल परजा जेन्ना इजिप्टांत भायर गेली म्हज्या मगचे न्हू जेवण नासलें मान्ना देवान धाडलें कित्याक देव आमकां हरीस प्रोवायड करतलो जावन आसा. मांस खायचें म्हूण आशा जाली तांकां सगळी सुकणी धाडन मांस तांकां देवान दिलें. देव प्रोवायड करतलो जावन आसा तो घडणार जावन आसा. तो सुक्या बुयचेर उबे रावलो काडपाचेर उबे राव थंय तो कितें तरी करूंक शकतलो आमचो देव. तसल्या देवाचेर पातयेणी दवरया मुखार. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तो म्हजो देव जण नेकलांचो तो देव. तूं खंय गेल्यार तुजें सवय आसतलो. तो खंय सिटींत हळ्ळेक गेल्यार तुज्या सांगात आसा तो भिया नाकात. पळय आमच्या मगचे न्हू ते उतर आयकत आसतना तिका अशें स्ट्रेंथ म्हणल्यार बरी कितेंय तिच्या काळजाक तोपल्या बरी जालें आनी भावार्थान तिणें एवरीडे 4 रोजरी संतोष सतुकीचो आनंदाचो उसवाडचो तितीन तेच करूंक सुरू केलें. तिका परतून घटाय मेळ्ळी बळ मेळ्ळी अशें तिका कांयच अशें बगूं ना की त्या सुवातेर एक समाधान क्वायट एक बरें वेदर बरें उतार. म्हज्या मगचे न्हू तिणें तिच्या आवयन म्हाका सांगलें टेस्टिमनी घे ब्रदर बायबलाची वर्सां म्हज्या दुयेच्या तोंडांतल्यान फटा भायर येते आसात ओन्ली 18 दिसां भितर. आनी कित्याक म्हळ्यार त्या सुवातेर तिका चड मागणें करून चान्स मेळ्ळो. चड जेजूक अनुभव करूंक चान्स मेळ्ळो. चड जेजूच्या लागीं रावंक तिका चान्स मेळ्ळो. सिटीन जायना ती कामान बिजी आसतली ती जेजूचो लागशिल्ल्यान तिका मोग करूंक एक अवकाश मेळ्ळो. ही देवाची मांडावळ. कित्याक तुजो देव खंय वसास तुज्या सांगाता येतालो. तोच देव आमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी बरोवन दी म्हणून मागया आमी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया वेळार सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. मोगाल इश्टा जेजू तूंच आमचो आदार. तूं खंय गेले आमच्या सांगात येता म्हणून तुवें बसयले सुम्या. आज कितले आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसात मरणाचे तणीर आसात लास्ट स्टेजीर आसात. आज कितलो पिडेन वळवळटे आसात धन्या काकूत कर जण एकलांची बिरमत पाव तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता नितळ कर. आयचे सा आमी हातां घाल्ल्या कामाचेर तुजी कृपा देवय म्हणून आमी तुजे परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू थोडे अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता. आज म्हयन्याचो 2रो शुक्रार जावं आसा नेरूल आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च सांजेर 7:30 ते 9:30 पर्यंत विशेष आराधना आसतले. दया करून त्या सुवातेर येवन ह्या आराधना तुम्ही भाग्य आणि विशेष पेकोडीच्या मागण्या आसतले पिडे सांगतीर विशेष मागण्या आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान हर एका म्हयन्यान म्हळ्यार सप्टेंबर ऑक्टोबर 2 म्हयन्याचे रिट्रीटीचे दीस तुमकां दिता. सप्टेंबर 23, 24, 25 ऑक्टोबर 14, 15, 16 ही दोनी रितीन आतांच तुमी बूक करा. आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन आसतलें कोंकणींत 22 तारखेर इंग्लिशान 23 आनी हिंदीन 24 ह्या 3 दीस आर्चडायसिस ऑफ बॉम्बे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन भोव आपुरबायेन दाबाजीक रितीन आमी सेलिब्रेशन करतले. तुमकां जण एकल्यांक ह्या गोल्डन जुबली सेलिब्रेशनाक वतायचे आपोवणे.
तसेच म्हज्या ह्याच म्हयन्यात सप्टेंबरच्या 16, 17, 18 अंधेरी सारगांव सांजेर 7 तावन 9:30 वरांपर्यंत विशेष रितीचे आराधन आसतले. 3 दीस आउटरीच आसा. जण एकले एकामेकाक सांगा, आमी जण एकले भाग घेवया. आनी विशेष आमच्या म्हाका सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर भायर जायत्यो रिती आसात. तुमचे मागणे आमकां गरजेचे जावन आसा. आशिर्वादचो दीस तुमकां जण एकल्या फावो जावं दी. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव विना दुबयतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी तुमकां शेतां. पयल्या सुवातेर थंय केल्ल्या सर उपकारांक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या बाबाच्या दुवेक तेन्थाची एग्जाम बरोवंक आसली. तें मस्त भियेतालें आनी तवळ तवळ शीक पडटालें. आनी प्रत्येक जावन ताका सोशियल सब्जेक्ट मस्त कश्ट मारताले. तें शिकिल्लें उदासी उरनातलें. तें शिकूंक मस्त तातूंत फाटीं करतालें. हांवें ताका सांगलें, तूं बरें करून शीक. पयल्या सुवातेर बरें करून मागणें कर, देवाचो उडास कर, मागीर शिकूंक बस म्हणून सांगलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका उत्पत्ती ग्रंथ तशें निर्गमनांत वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनात आसलें. आतां ताका बऱ्या मार्क्सान तें पास जालां. आनी प्रत्येक जावन सोशियल स्टडीज तर ताका बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात. हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हाका मँगलोरतान दुबय येवंक आसलें. कसलेंच प्रॉब्लम नासतना बऱ्या तरान हांव दुबय येवन पावलें. आनी म्हज्या जिणेंत मस्त ताणें देवान म्हाका उपकार केला. हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका समिया जेजू, उपलाप तुका समिया जेजू, महिमा तुका समिया जेजू, स्तुती तुका समिया जेजू. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या मागण्याच्या जिवितांत तांकां आनीक मुखारून व्हरूंक देव तांकां बळ आनी घटाय दिवं दी, उतीचें समाधान दिवं दी म्हणून मागता. I'm Elizabeth. I would like to give testimony for the wonders God has done in my life. I used to pass blood in the stool, which continued for 4 days, and I was very tensed. I have been following Divine Mercy prayer daily since 6 months. I called up Divine Mercy team and asked for the word of God and asked them to pray for me. I received the word of God and I repeated the verses continuously. Within 2 days, I experienced great miracle. I noticed that I did not pass blood in the stool anymore. I have been healed completely. My second testimony is that I asked for prayers for my brother-in-law to resume to work to Muscat, and I received this favor, and now he is back to work. Praise and thank you, Lord, for all the favors received. Thank you, Divine Mercy team, Brother Prakash, and for all your prayers. May God bless you all abundantly, the Divine Mercy team, and may your mission continue to spread to the ends of the world. Praise the Lord. हांव आयरीन UK तावन उलयतां. हांव साक्ष दिवंक आशेतां देवान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणा पासत. म्हज्या पुताक स्कॉटलँडांत घर घेवंक जाय आसलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी देवाचें उतर विचारलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें जॉब 42:2, लूक 1:37 आनी ताणें म्हळें आमी तुमच्या पासत मागता म्हूण. आनी आमी देवाचें उतर सदांच रिपीट केलें आनी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार जिवंत जेजू लागीं विनंती केली आमकां एक बरें घर मेळोंक आनी आमच्या बजेटा भितर घर मेळोंक. देवान आमच्या पातक्यांचें मागणें आयकलें. आमचे वयर ताणें काकळो दया आनी कृपा देंवयली आनी आमकां बऱ्यांतलें बरें एक घर देवान आमकां फावो केलें. इतले व्हडले अजाप आनी येदो व्हडलो उपकार फावो केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता, वाखाणटा, दिनवासता. आनीक मस्त उपकार आशिर्वाद अजापां देवान आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर देंवयल्यात. त्या सगळ्या उपकारां खातीर देवान आमचे वर केल्ल्या सर बरेपणा खातीर आमी धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता, वाखाणटा, दिनवासता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, वी लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
आनी तशेंच हांव जेजू काळजांत अर्गां दितां ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक सर याजकांक आनी याजकांक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बसत मागिल्ल्याक देव तांकां सदांच बरी भलायकी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तांकां बरो आनी देवाची दाराळ आशिर्वाद तांकां मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जिनिवा उलयतां मंगळूर ताव. हांव म्हज्या भुरग्याचे बालशेचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या बालशाक सून ताप येवन आले कितले वखद केल्यार उणे जावन आटले. वखद दिल्यार ते घडये उणे जावन आले परतून तशेंच ताप येवनूच आसले. हांव ब्रदर प्रकाशाक म्हजे पेटिशन गेले तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले सॅम चॅप्टर 25 आनी 17 ते रिपीट करनूच आसल्या. हांव बालशाच्या माथ्या हात दवरून रिपीट करनूच आसल्या. 3 दिसांनी म्हजे बालशाचे ताप कंप्लीट उणे जाले. देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे मिसाव गांवान भरपूर देव आशिर्वाद घालून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया.